हांव रावतां दर वर्सा आंबे येता तेन्ना दोनूच वरायटी चड करून खावपाक आनीकय 2-3 वरायटी म्हाका आवडटात। एक म्हणटा ती आमकां मानकुराद जायच, त्याच बरोबर हांव मुसराद, मालगेस हेय आंबे खातात आमी। आनीक फर्नांदीन म्हणटा तोय बी आंबो, साकरेदीन, फर्नांदीन हे आंबेय बी आमी चाखतात। अशे कुलास म्हणूनय येता तो आंबो आमी खातात। अशे 7 ते 8 वरायटी आमी खातात आनी आमी ते सोदतात फर्नांदीन खंय मेळटलो, कुलास खंय मेळटलो, मांगिलार खंय मेळटलो, मानकुराद मध्यम व्हडलो मिडियम सायज हे आमी खातात। आनी जेन्ना आमकां जेवणाक वापरूंक जाय तेन्ना आमी घोटां वापरतात। ती घोटाचें सांसव, घोटाचे वेगवेगळे तरेचे आमी हें करतात, पण्ण घाल्ली घोटां बिटां, आनी त्या खातीर वेगळ्या तरेची आमकां आंब्याची जात लागता। पूण हे मांगिलार म्हणटा तो एक राजा म्हणटा हांव ताका, सगळ्या जगांतल्या आंब्याचो राजा हो, भारतांतल्या गोंयांतल्या आंब्याचो राजा। हाजें अनुकरण करपाक कठीण आसा खुबश्या लोकांक, कित्याक हो अमुकूच तरेच्या हवामानान, अमुकूच तरेच्या रेंवट अशा तरेच्या मातयेन जाता।